मिसाची बेट सुरू जाता आमी सोगलीं तयार जावया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सोगलीं येवकार दिवया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सोगलीं येवकार दिवया. आयज आमी मागोया फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेच परी मान दिवया. सान बार्तोलोमेव हाका मान दितात शरोन क्लब मेंबर्स. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगोर अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोदपूत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मोहिमा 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 देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोडपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या दोन दुता भाग्यवंत बार्तोलोमेवान वडा बावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसतीन तुझे पवित्र सभेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणये वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक
आनी ताचो पाटलो करूंक पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. प्रकाशनीच्या पुस्तकावेलें वाचप. एकलो देवदूत म्हजेशी आयलो. ताणें म्हाका म्हळें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्या ती ओकोल दाखयतां. आनी आत्म्याच्या बळान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराचे तोकशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुसालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गांत थावन देवा सरशिलें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवताले. एका भोव मोलादीक मानकापरी आनी एका सुर्यकांत गोमेरावरी तें चोकचोकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक एक देवदूत राखतालो. दारवंट्याचेर इस्रायेलाच्या पुतांदुवाच्या 12 कुळयांची नांवां बरयलेलीं आसलीं. उदेंतीक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3 दारवंटे आसले. शारांतलो पारो 12 बुनयादींचेर बांदलोलो आनी त्या बुनयादींचेर मेंढऱ्याच्या 12 धर्मदुतांची नांवां बरयलेलीं आसलीं. देवाचें उतर हें. जाबाब, तुजे बोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. आनी एक पावट, तुजे बोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिन वाचूं सर्वेस्परा. तुजे भक्ती, तुजे भक्त तुजें वंडण करूं. तुजे राजवडकेची मोहिमा गाजोव आनी तुजी पदवी परगट करूं. जाबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक दाखयता, गाजयता. अशें सगळे मनशांक तुजे वर्ती करतुवां आनी तुजे राजवडकेची लोकलोकीत मोहिमा कुळीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जाबाब, तुजी भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. गुरुची तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायेलाचो राजा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. फिलिपाक नाथानिएल मेळ्ळो आनी ताणें आका म्हळें, मोइसेसाचे सुमूर्तीन आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नासरेतचो जेजू, जुसेचो पूत. नाथानिएलान ताका म्हळें, नासरेंतल्यान कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हळें, ये आनी पळय. जेजून नाथालेनाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हळें, ओ पळयात, एक खरो इस्रायली, ताचे सोबें कसलेंच भासकुळपण ना. नाथालेयान ताका म्हळें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवची आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तळा आसतना हांवें तुका देखलो. नाथालियनान ताका परतिपाल केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायेलाचो राजा. जेजून ताका म्हळें, तुका अंजिराच्या झाडा तळा देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हळें देखून तूं विस्वास दवरताय? ह्या वन अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, स्वरूप तो जाल्लो
तुमी देखतल्यात देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जेजूचे 12 दोर्नदूत पवित्र सोबेचे बुनियाद जावन आसा। आमचो मेंढरो म्हणजे जेजू बराबर आमचो मोगाचो संबंद जावन आसा। जसो पोतीचो मोग करता तेच परी आमी आमच्या जेजूचो मोग करूंक जाय। जेजूचो विश्वासी मोग करूंक आमी प्रयत्न घेत रावुया। आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आमचें सगळें जाणो। तो नाथानियेलाक म्हणटा, तूं अंजिराच्या झाडा तळा आसलोय तेन्ना हांवें तुका पळयलो। जेजूक फटोवंक जायना, तो सगळें जाणो। त्या पासत आमच्या कोश्टान आमचे पिडेन जेजूचेरूच विश्वास दवरुया आनी जेजूक मागणें करुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता। प्रेतुमेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो। सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता। दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन। सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सटोत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं। सर्गींच्या बापा, जेजून खुर्सार सगळ्या मनशांचे सोडवणे पासत अगणीत मोगान केल्लें आपल्या जिविताचें बलिदान तुज्या दोर्नदुतां वरवीं आमकांय उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटोवंक मेळ्ळें। ह्या बलिदानाचो अर्थ खोलायेन ओळखून आमच्या क्रिस्ती भावा भयणी पासत जेजू सांगता आमच्या ही जिविताचें बलिदान करूंक भाग्यवन बार्तेलोमेवाचे विनवणेन आमकां कुरपा दी। क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं आमची कालसां उबारुया। सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सबकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आमच्या सासणीक कोंबड्या तुजो हिन तूं केरीन साणिनाय, पूण भाग्यवन दोर्नदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय। तुजी पवित्र सोबा चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय।
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दलबारांचो सर्वेस परतो स्वर्गानी संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर तुझ्या पवित आत्म्यान धाडून इनेणी पवित कोड म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच खुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawarta sogut porgotunya somya Jesu तुझे मोरण आमी सोमोरमता तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटा तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओत्रेकता तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओत्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन दंडता, भाग्यवन बार्तोलोमेव आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतबेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया.
आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परात सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक। सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ। सोच येताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनांक। सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं, एकामेकाक शांती दिवया। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर, देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर, देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं। सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव, ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं। ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी। सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां। सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां, तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां। म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां। तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां। तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव, तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका। सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये। बाबा भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं, जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो सो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितलें कोरें सांगता म्हाका पावले।
चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक खातीर तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. देवा, सोड लोकांच्या बापा, सोड लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवचे खातीर जेजूच्या आपोवण्यांक आनी आज्ञांक पाळो दिवन दोन दूत देसां देसांनी गेले. आमच्याय काळाच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवंक आमचे मदल्या जायत्या जाणांक आपोवन गांवांनी धाड आनी सासणाचें जिवीत दितले. ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाळूंक तांकां बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेतमिसाची जाली कोबार, सुर्गीचें सूख देंवलें आमच्या काळजार. दोनयार आमची तुका सोबार, केलोय म्हूण मोला व्हरतो उपकार. मगाळ भाव भयणीनो, आयज हांव तुमकां सांत बार्तोलोमेवची खुशाल बरी परब आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.